देव बरो दीस मागता तुमकां समज सांग मोगाळ भावन आनी भयणीनो आयच्या मिसाचें तें सवा ह्या पुरी आसात जल्म दिसा संदर्भियर गाम मिसिता जॉयस फुटाडो मैसूर तावन सरिता कोयलो मुल्की लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भियर गाम मिसिता ऑल्विन मिरांदा आनी जुलियट मिरांदा मँगलोर स्टीवन आनी सविता लसरादो फार्ला चार्ल्स आनी अर्सुला पिंटो बँगलोर फ्रँकी आनी सविता डायस बॉम्बे चार्ल्स कार्वालो आनी फॉस्टीन कार्वालो मुंबय बर्नार्ड आनी विनी पिंटो बोंदेल मेळिल्ल्या स्वरूपकारां पासत अर्गाम मिसिता पीटर प्रेसिल्ला मोंतेरो मँगलोरू विन्सेंट रोड्रिगस पानीर फ्रँक पिंटो मँगलोरू ओनिशा फेर्नांडीस कल्याण नगर रेजिनाल्ड सांतुमायर वसाय विल्सन डिसोजा आनी कुटुंब कांजार दुबय एलिझा लोबो दादर लेस्ली लोबो पुत्तूरू शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब कुवैट आल्बर्ट मेबल नाझरेत सॅमसन आनी सॅम्युएल डिसोजा जेप्पू फियोना डिसोजा मारोलू स्टीफन डिसोजा वालेन्सिया बोनिफास लुईस आनी ट्रेझा नाझरेत आनी कुटुंब मोडबिद्री रिचर्ड नोरोना कांदिवली वॉल्ट आनी विना सिक्वेरा मिरा रोड दुल्सिन डिसोजा जॅनेट सेरावो बोंदेल बोंटवोळ क्लारा कार्वालो मुंबय तशेंच दुल्सिन डिसोजा बऱ्या भलायके पासत मिसिता फ्रांसीस एग्नेस स्टीवन बान्स अंधेरी जेसिंता मिनेजेस कुवैट शेल्डन कायरा डिसोजा कुवैट विन्सेंट लोबो सरिल्ले आमच्या भाव भयणी पासत मिसा पुलगोदिंतल्या आत्म्या पासत मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट आन्ना मस्करेनस सुरतकल विक्टोरिया एंटनी लोबो कुर्ला आन्ना मस्करेनस देवादीन सिस्टर नॅन्सी मोंतेरो देवादीन लिडविन लुईस बँगलोरू पुलगोदिंतल्या आत्म्या पासत मिसिता रिटा पिंटो वामंजुरू देवादीन आन्ना मस्करेनस बोंदेल देवादीन मेरी विन्सेंट रोजाना डिसोजा क्रिस्टिन आनी एंजेलिन सिक्वेरा जुविटा आगुवेर गोवा घरच्या आल्मा पासत मिसिता मनीषा डिसोजा बेळमाण देवादीन मॅग्दलिन फेर्नांडीस मँगलोर देवादीन जो पॉल लोबो मुंबय देवादीन एंटनी सिक्वेरा मँगलोरू देवादीन एग्नेस डिसोजा दुबय देवादीन क्रिस्टिन कॅस्टेलिनो वसाय देवादीन अलेक्सांडर लुईस मोंतेरो पालदाने देवादीन डॉक्टर राजवीन फेर्नांडीस उडुपी देवादीन फ्लोरिन बरेटो बॉम्बे देवादीन सिल्विया ब्रगांजा मोआतमुडी देवादीन जोस्फिन पिंटो आनी वीरा सिक्वेरा बांदोपो देवादीन जुलियाना डिसोजा जोगेश्वरी देवादीन फिलिप फेर्नांडीस मीरा रोड देवादीन लिल्ली तोलात बोरोवली देवादीन अनिता डिसोजा फळनीर घरच्या आल्मा पासत मिसिता अदिलादे सल्डाना कुलशेखर देवादीन रायमंड आनी अपोलिन फेर्नांडीस बोंटवोळ देवादीन डेईनी आनी प्रकाश फेर्नांडीस बोंटवोळ पुलगोद्रतल्या आत्म्या पासत मिसिता जॅनेट सेरावो बोंटवोळ देवादीन ऑल्विन अंद्रादे अंधेरी देवादीन लियोनाल आयवन डिसोजा कुळूर घरच्या आल्मा पासत मिसिता दीपक फेर्नांडीस मँगलोर देवादीन फादर जेरोम डिसोजा एस.जे. मुंबय देवादीन चार्ल्स पत्रावो वालेन्सिया देवादीन तिमोथी देसा नित्यादर नगर देवादीन मार्गरेट डिसोजा निडोडी देवादीन विक्टर रोनाल्डो डिसिल्वा देवादीन विक्टर एंटनी लोबो कुर्ला देवादीन आल्बर्ट आनी मोंती पिंटो देवादीन आपी आनी आन्ना मेरी अंद्रादे देवादीन जॉर्ज ए.ई. डिकुन्ना देवादीन डेइजी डिसोजा अहमदाबाद कल्याणपुर देवादीन जॉन डिसोजा अरेहल्ली देवादीन बैप्टिस्ट डिकोना अरेहल्ली घरच्या आल्मा पासत मिसिता दुल्सिन डिसोजा देवादीन मार्क मतायस आनी देवादीन जॉर्ज आनी सिसिलिया लोबो ह्या सगळ्या संवसांगता आमच्या एका स्किरेद्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया प्रवेश गीत सुम्याक दिनवासुयाम कांत A58 पेज 43
मोनानिक जाऊन भावार्था एकवटान जमल्या सोम्या तुझे बोंदी तुझे तांपोशी जंबोरो पाराक्लिता परगटतेल्या तुझी दिरवी काळजान मोनान एक जाऊन भावार्था एकवटान जमल्या सोम्या तुझे बोंदी तुझे तांपोशी जंबोरो पाराक्लिता परगटतेल्या तुझी दिरवी आमकां विसलाय इश्मोलोनात पयलाय दैवीक जिवान भरलाय भावार्थान एकवटायला काळजान मोनान एक जावन भावार्थान एकवटान जमल्या सोम्या तुझे बोंदी तुझे तांपोशी जंबोरो पाराक्लिता परगटतेल्या तुझी दिरवी काळजान मोनान एक जावन भावार्था एकवटान जमल्या सोम्या तुझे बोंदी तुझे तांपोशी जंबोरो पाराक्लिता परगटतेल्या तुझी दिरवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. पास्का काळाच्या पंचबायतराच्या लितुर्जींत वांटेली घेवंक करिसाच्या मेजा बोवरे एकठांय जाल्या आसता आयची लितुर्जी आमकां सुम्या सांगाता एक जावंक उलो दिता जशें एक फांटो वाले थंय एक जावन यथेश्ट फळ दिवंक शकता तशेंच आमी जर तर सुम्या थंय एक जाल्याव आमी यथेश्ट फळ दिवंक शकतल्याव आनी जर तर एक फांटो वाले तावन मेकळो जाता तो सुकोवन वेता आनी खंयच्याच फायद्याक तो पडना आनी आमी तशेंच जातल्याव जर तर आमी सुम्या थंय एकवटान जियेनाव सुम्याच्या सांगाता आमी जियेनाव पूण मोगाळ भावन भयणीनो आमी जाणाव सबार पोटी आमच्याच बुदवंतकायेक लागून जाणवायेक लागून ग्रेसकायेक लागून आमी आमचेंच जिवीत आमी जियेल्या देवाक आमच्या सांगाता आमी घेवंक ना वा आमी देवा सांगाता आमी सोलोवंक ना तर ह्या संदर्भाचो आमी उगडास काडून देवा लागचें आमी बोगसाणें मागतासतना ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्रतेन वांटो घेवंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया आनी सदांच सोम्या सांगाता सोमकोंक देवाचो आदार आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासो बगे सदां सावंका मोरयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदुदा देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकुळट कर सोम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोमिया काकुळट कर सोम्या काकुळट कर. महिमा देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसार
सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोमिया जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्या ओसला आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र सांगते देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता ये क्लोज टू पोवी ये क्लोज टू ईश्वर ये क्लोज टू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचेर विश्वास दवरूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फरमायताय हो एकच खऱ्या जिवीत असो अशें नेम आमचे जिणयेन सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जिवंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप साऊल जेरुसलेमाक पावतस ताणें शिसां सांगता मेळोवंक प्रयत्न केलें पूण ते सक्कड ताका भियेताले कित्याक तो निजाकी शिस म्हणून सतमानूंक फाटीं सरताले तोवळ बार्नाबासाक ताका धर्मदूतां सरशीं व्हेलो आनी आपले वाटेर आसता कशें ताणें सुमयाक देखलो आनी सुमी ताचे लागीं उलयलो आनी कितल्या धैर्यान दामास्कान जेजूचे नांवे सुवार्त ताणें परगट केली हें सगळें ताणें तांकां सांगलें उपरांत साऊल तांचे मदें रावलो आनी जेरुसलेमांत सगळ्यांनी वचून सुमयाचे नांवी धैर्यान प्रसंग करी लागलो ग्रेक भास उलयतल्या सुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो पूण तांणी ताका जिवेशी मारूंक आलोचन केली ही खबर भावांक कळी जातच तांणी सावलाक सेजाऱ्या पर्यंत पायलो आनी थंय तावन ताका तार्साक धाडलो त्या वेळार अख्ख्या जुदेयांत गलिलेयांत आनी समारियांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळेली देवाचे भिरांतीन ती भरोवन आसता पवित्र आत्म्याच्या मजतीन ती वाडत आनी सडत वेताली देवाचे उतर हे देवाचे उपकार व्हड सभेन सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो व्हड सभेन सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो तुजी स्तुती करतल्या हुजीर म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलो गरिबांची उणकाव दादोशी जातली सर्वेस्पराक सोदतात ती ताका
नावाळतली तांची काळजा शांतीन जियो सदांकाळ सबेन सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो सगळे पृथ्वीचो लोक जागो जावन ताचेशी परततलो हेर राष्ट्रां मदलीं जनांगा ताच्या पांयां पडटलीं वय संवसारांतले व्हड व्हड मनीस ताका पांयां पडटले जीव वाटोवंक ताका नासता कोणाक लागीं जाल्ले ताका मान बागायतले Por सबेन सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो Por सबेन सर्वेस पोरा हांव तुजी स्तुती करतलो सांजो आमच्या पयल्या पत्रांतले वचप म्हज्या प्रिती मोगाच्या भुरग्यानो काले उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय बगार यथार्थपणी आनी कार्यान आमी तो दाखोवंक जाय अशें आमी स्वताचे मनीस म्हूण आमकां समजताले हाचे वरवीं देवा हुचेर आमी समाधान आसतल्या आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारय संगती जावन आसलो देव आमच्या अंतस्करणाचोय भरतो म्हूण आमी समजूंक जाय मोगाचें आमचें अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेवन फुडें सरूंक सरतल्या ताचे उपदेश पाळन ताका मानवता तसले आमी करता जाल्यार जे कितें आमी मागता ते ताचे तावन आमी मेळटले ताच्या पुता जेसू क्रिस्तान आमी सुत मानून ताणें फरमायल्या त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करीचे होच ताचो उपदेश ताचे उपदेश पाळटाले सकट ताचे तें जियेतात आनी तो ताचे तें जियेता ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे तें जियेता म्हूण आमी जाणा देवाचे उतर हे देवाचे उडकार उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. तुम्ही म्हजे सुवे एकवटान रावा तेन्ना हांवें तुमचे सुवे एकवटान रावतलो म्हणटा सुमी म्हजे सुवे रावता तो येतेच फळ दिता Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे आसो भगवंत जुवांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजून आपल्या आशिसा लागीं म्हळें हांव खरी दाखवाल
आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे तें आसून फळ दिनातलो हर एक फांटो तो कातन घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मारिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटां रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटां रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवालें. तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातलेल्याक फांट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यान घालून आसतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शिस म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा प्रगट जाता. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडो पावरतामसो. शॅडो ऑफ द हॉक म्हळ्यार एका इंग्लीश फिल्मांत एक काणी अशी आसा की एक तरणाटें जोडें मोगार पडून काजार जाता, पूण तांचे दुस्मान तांकां लगड काडूंक जिवेशी मारूंक पळयतात. देखून त्या दुस्मानाच्या हातांतल्यान बचाव जावच्या खातीर हें तरणाटें काजारी जोडें धांवता एका सुरक्षीत जाग्याक वचूंक पळयता. पूण एका अंतार ती बायल आदलोवन पडटा आनी तिका धांवूंक जायना आनी तेन्ना ती म्हणटा जालें आनी म्हज्यान धांवूंक जायना, आय कांट टेक द नेक्स्ट स्टेप. आनी तितल्या दादलो ती लागीं येता, तिका उठयता आनी परत धांवूंक वा चलोवंक सांगता, पूण ती म्हणटा ना म्हज्यान जायना. आनी तितल्यार दादलो तिका पटलून धरता, तिच्या काळजा लागीं दवरता आनी थोड्याच वेळान ती चली ताका म्हणटा म्हाका आतां समाधान मेळ्ळें, या आमी धांवया आनी आमचो जीव बचाव करया. आनी अकरेक एका सुरक्षीत जाग्याक वचून ती पावतात, आपणाचो जीव ती वाचयतात. मोगाळ भावनान भयणीनो जावंक पुरो ही एक काणी एका फिल्मांत तांणी दाखयल्ली, पूण असलीच एक काणी वा ओपार जेजू आयच्या वांजेलान ती आमकां तो कळीत करता. एका दाखवालेची ओपार तो सांगता. जशें एक दाखवाल एक फांटो दाखवाले थंय सांगाता जियेता सांगाता रावता तो फळां बरीत जाता आनी जर तर रावना तो फळां बरीत जायना. आनी आमचें जिवीत जर तर फळां बरीत जायचे यथेश्ट फळ आमी दिवंक जाय तर सोमयाच्या सांगाता आमी सोमयाच्या काळजांत आमी जियोंक आसा. सोमी आमकां ताच्या वेंगेंत हर एक घडी धरता आसतना आमकां समाधान मेळटा, आमकां बळ मेळटा. जशें एक आवय आपल्या रडतल्या त्या बाळकाक तिच्या गोपांत घेतलेलेंच तें रडणें ती रावयता, तशेंच जेन्ना जर तर आमी सोमयाच्या त्या गोपांत हर एका घडये आमी आसता खंडीत जावन देव आमकांय बुजयता, आमकां एक नवें बोळ दिता. मोगाळ भावनान भयणीनो आमी पास्काच्या काळार आसां. पेंतेकोस्ताक आमी तयाराय करन आसां. कसले तयाराय आमी केल्या ह्या पेंतेकोस्ताक आनी त्या पवित्रत्म्याचो खरो अनुभव जोडूंक आमी कसले तयाराय करन आसां. खंडीत जावन जेजूच्या जिवानपणा उपरांत वर्ती तयार आमी करन आसां. गेले त्या आयतारा आमी आयकलें वा नियाळ केलो जेजू बऱ्या गवळ्या विशीं. बऱ्या गवळ्याच्यो बऱ्यो शेळयो आमी कशें जावचें गे म्हणलें आमी नियाळ केलो. जशें गवळी हर एका बोकऱ्यांक तो वळखता आनी हर एक शेळयो त्या गवळ्याच्यो ताळो आयकतात, तशेंच आमी सोमया सांगाता सोमयाचो ताळो आयकून सोमयाच्या त्या हिंडांत आमी आसूंक जाय. जेजू म्हणटा तो आयिल्लो हर एका गवळ्यांक ह्या बोकऱ्यांक सांगाता घालून एक हिंड करच्याक आनी थंय जातलो एक हिंड आनी एक शेळी. जर तर बोकरो वा शेळी आनी तो सगळो हिंड सुरक्षीत आसाचे तर बोकऱ्यांनी गवळ्याचो ताळो आयकोंक जाय. तेंच आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें खाली ताळो आयकल्यार पावना, त्या गवळ्या सांगाता आमी रावोंक जाय. आमी आयकलें जुवांचो वांजेल 15 अवस्पर 5वी वळ. John chapter 15 verse 5.
जो कोण सोमया सांगाता तो रावता तो यथेश्ट फळ दिवंक शकता आनी जो कोण सोमया सांगाता रावना तो यथेश्ट फळ दिवंक वा आमी कांयच करूंक सकना म्हणटा जुवांचो वांजेल 15 अवस्वर 5वी वळ आनी ह्याच्या वांजेलांत आमी पळयलें मोगाळ भावन भयणो हें गडीत जावन आसा जुवांच्या वांजेलांतल्यान 15 अवस्वर पूण 13व्या अवस्वरांत आमी जाणाव जेजून शिसांचे पांय धुवचें गडीत आनी शिसांचे पांय धुल्लेंच जेजू शिसांक म्हणटा तुमी पळयलें या तुमी अनुभव केलो हांवें कितें केलें आनी तशेंच तुमी वचून हेरांचे पांय धुवंक जाय आनी त्या गडिता उपरांत जेजू शिसांक कळीत करता की ताका धरतले जेरबान मारतले आनी जिवेशी मारतले आनी हीं उतरां आयकलेंच शीस सगळे भियेतात घाबरतात आनी कितें जातालें आमकां जर तर आमच्या सोमया गतांनी बंदिवान केलो आमच्या सोमया गतांनी जिवेशी मारले तर आमची गत कितें जातलें आनी त्याच अध्यायांत मुंदरून वा 14व्या अवस्वरांत आमी पळयता जेजू म्हणटा हांव जावन आसा बापा सरशी वेची वाट काल आनी परच्या वांजेलांत आमी आयकलें हांवच वाट सत आनी जिवीत आनी गेले त्या शुक्राराच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू म्हणटा तुमी कळवळचें न्ही मुजेर विश्वास दवरा बापाचेर विश्वास दवरा जेजू शिसांक बुजयता आनी म्हणटा तो जावन आसा बापा सरशी वेची वाट सदांच सोमया सांगाता आमी रावोंक जाय आनी 15व्या अवस्वरांत आयच्या वांजेलांत आमी जेजू तेंच उतर परत शिसांक सांगता आनी तांकां बुजयता तुमी भियोवचें नाका मुजेर सांगाता रावा आनी हांव तुमचे सांगाता रावतलो आनी जेन्ना आमी एकामेका सांगाता आमी रावता आमी खंयच्याच संगतीक भियोवची गरज ना जशें करी दाखवाल करो फांटो तशें आमी जेजू थंय आमी एकवटान रावोंक आसा आनी जेजून शिसांक आपयलेचो उद्देश कसलो आमी वाचता मार्काचो वांजेल 3रो अवस्वर 14वी वळ मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण वेंचले आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट टू बी विथ हिम एंड टू बी सेंट आउट देखून तांच्या आपोवण्याचो पयलो उद्देश जावन आसा सोमया सांगाता रावचें पूण आमी जाणा मोगाळ भावनान पूण थोडे फावटी आमी याजक जावं पुरो थोडे फावटी आमी रिलिजियस आमी पयले मिसांव करता आनी मिसावांत सोलवणी जाल्ली सोलवणी आसा म्हण कळिल्लेंच आमी सोमया सांगाता येवंक पळयता पूण आमच्या आपोवण्याचो उद्देश जावन आसा पयलें आमी सोमया सांगाता रावचें आनी जेन्ना आमी सोमया सांगाता रावता सोमयाचो अनुभव आमी जरता जें कितें सोमया सांगिल्लें आमी करता आमी तेन्ना जर तर मिसावांक येता आमचें मिसांव यशस्वी जाता आमचें मिसांव फळां बरीत जाता देखून आमी सोमया सांगाता रावचें भोव गरजेचें जावन आसा चिंतया एका कुटुंबान एका काजारी जोड्या मदें घोव आनी बायल सांगाता जियेनात एकवटांत जियेनात तर तांचें काजारी जिवीत फळां बरीत जावचें कशें वा एका कुटुंबांत आवय बापूय आनी भुरगीं एकामेका माया मोगान जियेनात एकामेका सोडदोड करून एकवटान जियेनात तर तांचें कुटुंबा जिवीत आनंद बरीत वा फळां बरीत जावचें कशें वा एक याजक वा रिलिजियस भाव भयणी तांच्या कम्युनिटींत जियेत आसतना आपणाचो फायदो पळोवन हेरांचें बरेंपण पळयनासतना हेरांक सांगाता घेनासतना ताणें एका समाजीक एक देखी बरीत आदर्श व्यक्ती वा कम्युनिटी जावची कशें आज जेजू आमकां हेंच उलोवण दिता जर तर आमचें काजरी जिवीत आमचें कुटुंबा जिवीत वा आमचें याजकी वा रिलिजियस बेस फळां बरीत जायजे तर आमी सोमया सांगाता जियेजे आनी सोमया सांगाता जिवन आमी हेरां सांगाताय आमी जियोंक आसा जशें फांटो दाखवाली थंय तशें हांव सोमया थंय हें जावचो आमचो उद्देश आमचो देय जशें फांटो दाखवाली थंय तशें हांव सोमया थंय पोरण्या चल्ल्यांत आमी पळयता देवाक आनी इस्रायल परजेक 2 संगतीक सरी केल्लें आसा वा तांचो देवा आनी इस्रायल परजेचो संबंद 2 संगतीक सरी केल्लो आसा पयलो जावन आसा गोवळी आनी शेळया विशयान आमी गेले त्या आयतारा आमी आयकलां गोवळी आनी शेळयांचो संबंद कसो गी म्हण आनी दुसरो संबंद आयच्या दिसा आमी आयकलो दाखवालीक सरी केल्लो जावन आसा आमी वाचता किर्तन 80 8वी आनी 9वी वळ Psalm 80 verse 8 and 9 इजिप्तांतली हुमटून एक दाखवाली तुवें हाडली राष्ट्रांक धांवडावन तुवें ती लायली तिचे पासून तुवें जागो मेकळो केलोय तिणें पाळां घेतली आनी सगळो गांव भरलो सगळ्या इस्रायल परजेक इजिप्तांतल्या बांदड्यांतल्यान देव तांकां सुटका दिता आनी तांकां बसयल्ल्या गांवा काडटा सगळो इस्रायल गांव तांकां दिता जावं पुरो इतलोसो लोक आसलो पूण सगळ्या त्या इस्रायल गांवाक तो विस्तारलो
तांची पाळां इतल्या भितर ती रोंबुल्ली म्हणटा पवित्र पुस्तक. पूण कितें जालें? देवान सगळ्या इस्रायल प्रजेक इतलें केलें, जाय जालें सगळें तांकां ताणें दिलें. तांणी राय विसारलो, राय दिलें. तांणी खाण विसारलें, खाण जेवण तांकां दिलें. तांणी जागो विसारलो, जागो तांकां दिलो. सगळें दिल्ल्या देवाक इस्रायल प्रजेतावन कितें फाटीं मेळ्ळें? जेरेमिया प्रवादीचो बूक 2 अवस्वर 21 वोळ. जेरेमिया चॅप्टर 2 वर्स 21. हांवें तुका श्रेश्ठ जातीची उत्तम दाखवारी भाशेन लायली, पूण तूं हलकाट आनी रनवट दाखवाल जावन कशी बदलली. हांवें तुका श्रेश्ठ जातीची उत्तम दाखवाली भाशेन लायली. जाय जालें सगळें देवान इस्रायल प्रजेक दिलें, पूण इस्रायल प्रजा जाली एक हलकट आनी रानवट दाखवाल. मग भावन भयण जावंक पुरो देवानी आमकां आमी मागल्लें हर एक आमकां दिलां, पूण देवाक आमी खंयच्या रितीन आमी विश्वासी रावल्या, खंयच्या रितीन आमी देवाक पाटी दिला. देखून दाखामळ्यांच्या गितांत इजाया प्रवादी 5व्या अवस्वरांत 7व्या वळेर अशें म्हणटा, दळबरांच्या सर्वेस परसो दाखामळोसो इस्रायलाचें घराणें आनी जुदाचो लोकसो ताचें आपुरबायेचें जड. आमी जावन आसा देवाचें तें आपुरबायेचें जड देव जावन आसा आमचो दाखवाली. देखून देवा थंय आमी सांगाता एकवटान जियोंक आसा आनी तसलोच संबंध आमचो जावंक जाय. सोमया सांगाता जर तर आमी एकवटान जियेना, सांगाता आमी रावना, कितें जाता आमी जाणा. जर तर एका रुखाचो फांटो आमी कातरन तो उडयलो, तो फांटो थोड्याच दिसांनी तो सुकोवन वेता, ताका कसलोच जीव ना. आनी जर तर तें मोठें लांकूड जालें तें जळोवंक जाता आनी खंय बारीक आडा जालें तें खंय सरमूण दिवंक जालें. तितल्याच फायद्याक तें पडटा, खंयच्याच हेर उपकाराक तें पडना. मुगाळ भावना आनी जर तर आमी सोमयाच्या एकवटान जियेना, आमी तशी आमची गत तसलीच जाताली, आमचें तें जीव आसो ना, आमी खंयच्याच उपकाराक पडचें ना. आमी पळयता जुदास इस्कारियोताचें जिवीत सोमया सांगाता ताका ह्या एकवटान जियोंक ताका नाका आसलें, वा ताच्या सांगाता एकवटान जियोंक ताका नाका आसलें. आनी अकरेक ताची गत कितें आयली आमी जाणा. आमी वाचता कोरींत घरां बरयल्लें 1 पत्र 12 अवस्वर 12 वळ सांपावलो आमकां सांगता, कूड एक जाल्यार सांदे जायते आसात आनी कुडीचे सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जाता, तेच परी क्रिस्त थंय करता. आमच्या कुडीचे सबार सांदे वेगवेगळे जाल्यार आमची कूड एकच जावन आसा. पोवी सभेंत विविध सांदे आसा जाल्यार आमी क्रिस्त थंय एक कूड जावन आसा. देखून सोमया सांगाता आमी रावचें म्हळ्यार पवित्र सभे थंय आमी एकवटान जियोवचें. आनी जो कोण पवित्र सभे थंय एकवटांत जियेना तो सोमयाच्या सांगाताना सोमयाच्या एकवटांत जियेना म्हणलें आमकां कळीत जाता. देखून पापा फ्रांसीस आमकां सांगता 3 तरांचे एकवट आसात. आमी एकवटान सोमया सांगाता एकवटान जियोवचें म्हळ्यार पयलें जावन आसा आमी सोमयाच्या एकवटान जियोवचें. सोमयाच्या एकवटान जियोवंक तो आमकां सबार विधानां दिता. पयलें जावन आसा मागण्या मारिफात जावंक पुरो सदां तो पवित्र पुस्तक वाचून येवकरिस्तांत वांटेली घेवन आमी सोमयाच्या एकवटांत जियोवंक जाता. आनी दुसरें जावन आसा क्रिस्ती बावंडा सांगाता एकवट जावंक पुरो आमच्या सुकुटुंबांत घोव बायले मदें वा भुरग्यां मदें कुटुंबाच्या सांद्या मदें आनी हर एका क्रिस्ती बावंडांचो तो एकवट जावन आसा. आनी तिसरो एकवट जावन आसा अख्ख्या संवसाराच्या लोकां थंय एकवट. देखून सगळ्या जर तर आमी देवा थंय एकवटान जियेता म्हणटा जाल्यार आमी अख्ख्या संवसाराच्या लोकां थंय परजे थंय आमी एकवटान जियोवंक आसा. तो जावन आसा पयलो विशय आयच्या वांजेलांतलो सोमया सांगाता आमी एकवटान जियोवंक. आनी दुसरो जावन आसा आमी खाली एकवटान जियेल्यार पावना, आमी फळां बरीत जायचे. जुवांचो वांजेल 15 अवस्वर 2 वळ आमी आयकलें, हर एक फांटो चड फळ दिवचे खातीर तो सवर्ण बेंडटा. देखून त्या वेळार सोमी आमकां बेंडटा, आमकां नितळ करता, आमकां पवित्र करता. आनी सोमी कशें करता, केदाळा करता, कित्याक करता तें आमी कोणूच जाणेना. ताच्या कुशे प्रमाणे तो आमकां करता. आमी जाणाव आमच्या आंब्या रुखान बरें फळ जायचें जाल्यार ताका खाली उदक घाल्यार पावना, ताचेर येवचें तें बेंदेर त्या वेळार तें काडूंक जाय. तेन्ना मात्र त्या रुखार बरें फळ तो रूख बरें फळ दिवंक शकता. आनी देवाची येवजण आमच्या जिवितांत कशें आसा म्हणलें जेरेमिया प्रवादी 29व्या अवस्वरांत 11 वळेर तो आमकां कळीत करता. जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11. वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसले येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय तुमच्या केस्ती पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो.
देवाक आमकां आमच्या जिवितान हर एकल्यांक देवाक एक येवजण्यो आसात आनी त्यो येवजण्यो देव कशें पोंताक पावयता वा कशें जारी करता तो एकलोच जाणा. जांक पुरो मुखार भावन बीन आमच्या जिवितांत थोडी घडितां घडटा आसतना मारेकार पिडा येता आसतना आमी मागल्ले आमकां मेळनातल्या वेळार आमी घाल्ली योजना पोंताक पावनातल्या वेळार जांक पुरो आमकां भोगता इतल्या सगळें अखेर जालें देवान आमकां सांडलां म्हूण. पूण देवाचें योजन आमच्या जिवितांत तें विचित्र जावन आसा कित्याक आमकां एक बरवशान भरलेलो फुडार दिवचे खातीर देव ताची योजना आमच्या जिवितांत तो जारी करता. झुजांत गाय जावन आस्पत्रेंत आसतना इग्नेशियस लोयलाच्या जिवितांत देवाचें योजन वेगळेंच जावन आसलें. त्या गोड्यातावन सकला पडोवन दोळ्यांची दीस गेल्ल्या वेळार सावलाच्या जिवितांत देवाचें योजन वेगळेंच जावन आसलें. जांक पुरो आमच्या जिवितांत देवाची योजना विविध जावन आसात. आमी सदांच देवाक विश्वासी रावल्यार ह्या मारेकार पिडेक आज सगळो संवसार वळख जाला आमीच वळख जाल्या आमच्या जिवितांत देवाक विचित्र ह्या विविध योजना आसात आनी ती योजना देव ताच्या वेळा प्रमाणे तो पोंताक पावयतलो. मुखार भावनन भयणो ह्या मारेकार पिड्या सगळ्या संवसारार विस्तारल्या आसा वा आमीच ह्या मारेकार पिडेक वळख जाल्या आसता आमकांय थोडे पटेन भोगता जावंक पुरो कित्याक देव असलें खरगां धाडटा. आनी फाटलें 1 वर्स कितल्या जाणांनी निरंतर मागल्लें आसा मागणें उपास केल्लो आसा तरी की देव कित्याक ही मारेकार पिड्या पयस करिना. वा आमीच पिडेक वळख जाल्यार आमची मोगाची मनशां पिडेक वळख जावन मरण पावल्लीं आसात कित्याक देव अशें करता. खंडीत जावन ह्या पिड्या मारिफात देव आमकां कितेंगी बरें शिकयता. देवाची योजना कितेंगी जारी जावचेर आसा म्हणलो तो एक भावार्थ तो एक विश्वास आमकां हर एकल्याक आसूंक जाय. आनी देवा थंय आमी एकवटान रावल्यासो आमचो फळ कितेंगी म्हणलें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. शीस पावलाक ह्या सावलाक तांचो सांगाती जावन ह्या तांच्या मदलो एक शीस जावन स्विकार करूंक ते इन्कार करता कित्याक ताणें सभास सांगती सावला विशीं आयकलें कशें ताणें क्रिस्तांवांक दग दिलें ह्या स्तेफनाच्या मरणाक कसो तो तयार जालो आनी तो एक कुनिगार आतां तांचो शीस जावचो तांचो सांगाती जावचो तांकां स्विकार करूंक ते तयार नातले ते इन्कार करता ते स्विकार करिना. तेन्ना बारनाबास तांचे सांगाता येता आनी सावलाच्या जिवितांत घडिल्लें सगळें घडीत तो तांकां सांगता कशें सोम्यान ताका विंचोन काण एक शीस जावन ताका नेमला. आनी तेन्ना तो म्हणटा जर तर हें सोम्याचें योजन जाल्यार ताच्या योजनाक विरोध वचोंक आमी कोण. आनी इतलें आयकलेंच शीस ताका सांगाता घेतात आनी आमी जणाव शिसांचें की वर्ती कामां सावलान ह्या पावलान ताच्या जिवितांत केल्लीं जावन आसात आनी ताचो प्रतिफळ आमी जाणाव ताका तो मुकुट फावो जाल्लो आसा. जेन्ना आमी सोमियाच्या एकवटान जियेता आमकांय हर एकल्यांक तो जैताचो मुकुट सोमी आमकां दिवंक आशेता. आनी कोणी मनीस देवाच्या एकवटांत आसा म्हणल्यार आमकां कशें कळी जाता आनी कशें कळी जाता की म्हळ्यार हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें जो आमचें पयलें पत्र 3 अवस्वर 18 वोळ 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 18. भुरग्यानो काली उतरान वा जिबेन आमी मोग करचो न्ही बगार यथार्थपणे आनी करनेंत आमी तो दाखोवंक जाय. खाली करणे उतरांनी आनी जिबेनी आमी मोग करचो न्ही बगार यथार्थपणी आनी करनेनी तो आमकां आमी दाखोवंक जाय. आमी देवाचो मोग करता म्हणून खाली उतरांनी सांगल्यार पावना संदर्भा प्रमाणे तो आमी करण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. लग्नाच्या दिसा दादलो आनी बायल एकामेकाक कसो मोग करतली आनी एकामेकाक विश्वासी रावतली म्हणलो भास येता. पूण ती भास आनी एकामेकाचो मोग ती करतात म्हणून कशें कळी जाता. न्ही सगळें बरें आसतना सगळें जिवीत संतोशांत आसतना पूण जेन्ना पिडेक वळख जातात कश्टांत आनवारांत ती सांपडटना ती एकामेकाचो मोग करतात की एकामेकाक विश्वासान रावतात की म्हणलें तेन्ना आमकां कळी जाता. मुखार भावनन भयणो आमी हर एकलें कश्टांत पडल्या आनी आमच्या आदाराक ह्या वेळार कोण आयला. लांब लांब नावार्दीक प्रसंग दिल्ले ते प्रसंगदार ह्या एलिसावा वेळार पोकळ भाशणां दिल्ले ते मनीस वा आमीच जावन हेरांच्या कुमकेक आदाराक आमी गेल्या. मुखार भावनन भयणो आमचे अंतस्करणाची जर्ती आमी करूंक जाय. जांक पुरो आमी देवाचो मोग करता म्हणटा पूण जेन्ना मनीस ह्या आमचो शेजारी आमचो कुटुंबाचो सांदू कश्टांत पडला हांव ताका कुमकेचो आदार दिवंक गेलांक. आनी खंडीत मुखार भावनेन भयणो ह्या पिडे वेळार सबास जाण तांचो कुमकेचो आदार दिला. जांक पुरो तांणी तांच्या उतरांनी सांगूना पूण ताच्या करण्यांनी तांणी कन्न दाखयलें. जांक पुरो सबार धाकटेर वा
नर्सां जावं पुरो आमीच जावन गरजेच्यो वस्तू दिवन तांचे खातीर मागोवन तांकां खाण जेवण दिवन आमी तांच्या आदाराक पावल्या जाल्यार खंडी जावन आमी सोमयाच्या एकवटान जिवन आसा सोमया सांगाता आमी आसा आनी सोमी आमचे सांगाता आसा म्हणल्यार ही एक रुजवात जावन आसा तर सोमयाच्या एकवटांत जियोवचें म्हळ्यार हांवें मात प्रतिफळ जावचें न्हय हांवें मात्र फळां बरी जावचें न्हय हांवें हेरांक सांगाता घेवन सोमया सांगाता तांचें जिवीत आमी नंदन करचें तर मुगाळ भावन भिडनो एक घडीभर आमचे दोळे धांपया खंडी जावन देवान आमच्या जिवितांत वर्ती विस्मितां केल्यात वर्ती असर्यां केल्यात आनी सोमयाच्या सांगाता एकवटान जियोंक जसो फांटो दाखवाले थंय तशें हांव सोमया थंय एकवटान जियोंक हांव सदांच वावरता आसतना हांवें हेरां खातीर वावरूंक आसा हांव सोमयाचो मोग करता जाल्यार म्हजी भाव भयणी कश्टांत सांपडटा आसतना तांकां कुमकेचो आदार दिवचो म्हजो कायदो जावन आसा तर इस कृपा देवा लागची आमी मागया सदांच सोमयाच्या एकवटांत जियोंक आनी फळां बरीत जावंक देवाची कृपा आनी आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया उबी रावून आमचो बावार्थ आमी उसारया सतमानतान देवाक सर पदवीधरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्रत्मे गर्भे संभवलो आमकां मुर्युतां जल्मलो पोंस प्रकतानीक सुसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवान जालो सर्गाक सोडलो सर पदवीधर बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यांनी मेल्यांची मनसिबे करूंक तो येतलो सतमानतां पवित्रत्म्याक कातोलीक पोवी सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाणें कुडीचें जिवान पोवन ससनाचें जिवीत आमेन आमचो सर्गींचो बाप भोव दयाळ ताच्या भुरग्यांची मागणी सदांच तो आयकता तर ही घडीभर आमी मावून रावून आमची सर कासकी मागणी इरादे आमची ते सवां आमच्या त्या सर्गेंच्या बापाक आमी भेटोवन दिवया आमच्याच कासकी हृदयां पासत आमी मागता आसतना सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासत आमी मागया ह्या पिडेक वळख जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया देव तांकां बरे भलायकी बेगीनच पाटें करून दी तशेंच ह्या पिडेक वळख जावन मरण पावल्ल्या आमच्या भाव भयणीक ससनाचो विशय देव तांकां फावो करून दी म्हूण आमी मागया सर्गींच्या बोदयाळ बापा आमी उसारलेली तशेंच आमच्या काळजा मंद आसली सर आमची मागणी तुका आमी भेटयता तूं आमचो बाप आमी तुजीं भुरगीं तूं आमकां सदांच तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं आयकताय म्हणल्यार आमी पाती येता मुगाळा सोमया जशें एक फांटो दाखवाले तें एक पोटान जियेल्यार तो फळ दिवंक शकता तशेंच आमी सदांच तुका एकवटान जियोंक तूं आमकां कृपा दे हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बेटवणेचें गीत C57 पेज 121 पुंड्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे किरकोळे आमचे ओपून दिता वास्तुका सर्वेस पोरास रस्ती रसनारा भेटयता आमकांच तुका सर्वेस पोरा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां सर्वेस पोरास रस्ती रसनारा भेटयता आमकांच तुका सर्वेस पोरा देण्या दातारा दयेन ओपून घे आमकां म्हज्या भाव भयण म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या आतंत्र्यां बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे सर्गींच्या बापा जेजू करी दाखवाला आनी आमी तिचे फांटे हो आमचे देव ताणें उपजयलेलो जिविताचो एकवट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय हे परी आमची कालती भेटवणी तुका मानू आनी आमच्यो हर दिसांच्यो सालत्यो साद्यो करण्यो लेगून तुजे मुखा भोव फळां दीक जावं
हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसून तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वर्ष आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सवकाळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूर्ण दी करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वखाणी वर्त्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची भले. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तो सामसो शरत जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावं मारलेलो आनीक तो मरना पूण ससनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Povit, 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 povit dălbaran sub serves portum. Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा. तुझ्या वैभवा. ओ सर्गीन तुका जय. O सर्गीन तुका जय. O सर्गीन तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 जय. O सर्गीन तुका जय. O सर्गीन तुका जय. सगी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन स्मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान धीन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशा पसोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ तसो गट पर गटुया. सौम्या जेजू आमी होवून खाता आनी एका सिंतले पियेता. तितले पोटी तूं वैभवान येस. आमी तुझे मरण परगडता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पोवी सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गुवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वी मोगांत वाडय.
पुन्हा जिवानपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्यान सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. हांव कारमर्य देवाचे माये सांगाती भगेवो जुजेतीचो पती भगेवो धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान नत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदका कुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवडताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत कर. आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमकाराचें गीत D5 page 135. क्रिस्ताच्या जीवनान भाग आमी घेवया पवित्र साक्रामेंतान भोजनान ताच्या भाग आमी घेवया पवित्र साक्रामेंतान उंडो खावया वायन सेवया Krista kurga sevya tacha जीवनान भाग्यव्या ताचेत आमी एक जावया उंडो खावया वायन सेवया क्रिस्ता कुरग सेवया ताच्या जीवनान भाग्यव्या
ताच्या कष्टान भाग आमी घेवया ओपोवी साक्रामेंता ताच्या जीवन पोनान भाग आमी घेवया ओपोवी साक्रामेंता Uno clavia vain seviam Christa curăgă sevia Tacia jivanan bagevia Tace tăiami ezavia Uno clavia vain sevia Christa curăgă sevia Tacia jivanan bagevia Tace tăiami exavia पत्रेकाच्या कुंभाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोस हजर आसाय म्हूण हांव पात येता खरोस हजर आसाय म्हण हांव पात येता हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं तूं ये म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पात येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पात हांव येवन तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन कितें कसं हांवें जेजू तुजे दावन कितें हांवें वेगळा आसा जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा जिजू आनी आमचे मदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणांत तुवें वाडयलोय देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता ह्या जेवणा वरवीं आमी जिजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियो सगळे आमचे जिवीत मोगाच्या फळांनी भरूं सगळीं मनशां आमकां जिजूचे शीस म्हूण वळखूं आनी तुका बापा महिमा आनी वडवीक आमी दिवंक पावूं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आपले आशिर्वादां घालूं Amen. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वळखकार इमानी गीत F14 पेज 223 सोम्या आमी वेता की तुजी गाता उपकारां सर तुज्या अर्गां दिता वाटेन तुजे सोलो मोगन तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आदर मागता मोगन सतानी तीन पेसार तेल्याव सकते वावरून सदा तुझे पासून समर्पित जीवन सुम्या आमी वेता की तुजी गाता उपकारां स तुज्या अर्गां दिता वाटेन तुजे सोलो मोगन तुज्या रावो संदेश तुजो गाजो आदर मागता तर तुझे सुम्या ऐकून पाटलाव तुजो करता उतरान करनेन बोरे चिनीन बापाक महिमा दिता सोम्या आमी वेता की तुजी गाता
उपकारांस तुझ्या अर्गांदिता वाटेन तुझे सोलून मोगन